इतले मानान रेस्पेतान आमी देवाक जरी तर भक्ती करता आनी आतां विसर्जन जातले तेन्ना ती मातयेचेर जरी तर आमकां गणपतीच्यो मुर्ती वयर दिसती पडटा जाल्यार दॅट इज वॉट टायप ऑफ आमी ते रेवरन्स करता न्हू. सो ह्या पासत आतां एट दीस मुमेंट जेन्ना आतां चतुर्थी लागीं पावली आनी सगळे उमेदीन येतले हिंगा काय बरें विसर्जन करपाक. पण विसर्जन करपाक येतले जायतो वगत तुमी उदकान आसता आनीक इवन गणपतीची मुर्ती घेवन तुमी बुडटा थिंगा जाल्यार असल्या उदकान बुडटले तेन्ना एक देवाक रेवरन्स दिवपाक जाय ते म्हणटा जालेंच. पूण जे कोण थिंगा बुडटले दुसऱ्या दिसाक आंग भर जातले. ते आंग भर जावपाक नासतना रावपाना. कुडयोय बीन येतल्यो कित्याक ह्या उदकान जरी तर तुमी चड वगत रावत जाल्यार ही कोलाय आहा ती कोणाक अडकना मागीर ती देवाकूय अडकना आनी मनशाकूय अडकना. जालें कितें हांगा गणपती विसर्जन करतात आनीक ही परंपरा शेकड्यांनी वर्सांची परंपरा आसा. हांगा सगळे गांवचे 700-800 फॅमिली हांगा गणपती पायतात. तशेंच जुवारी नगर उपासनगर MES कॉलेजी कडल्यान सगळे हांगा गणपती पायता म्हळ्यार ते 1,500-2,000 गणपती हांगा पायता हे बांदोड्या तळ्यान. आमी ऑपोजिशन मेंबर म्हणून रुलींग मेंबराक सांगलेले खास करून गिरीश पिल्लेक सांगलेले हांगा कितें तरी पळयाक हें कित्याक पंचायतीचीच गार्बेज हांगा सगळे येवन भरल्या आनी ती गार्बेज अशी जाल्या की हांगा गणपती जर दवरलो जाल्यार पुडची ना. प्लस आमी दर वर्सा जो पळय सुदन म्हणून आमचो हांगा गणपती पायता तो व्हड्यांनी व्हरता थंय तेकाय हांगा आमी अपॉयंट केलो. ह्या वर्सा परत आपयल्लो तो म्हणपाक हांगा व्हडे सुद्दां चलपाना कित्याक उदक ना सगळे पोंदाक गार्बेज आसा. आज आमी एनवायरमेंट ऑनरेबल मिनिस्टर अलेक्स सिकेराक हे सगळे व्हिडिओ धाडून हांगचे ताका रिक्वेस्ट केल्ले की बाबा हे मातशें आमकां कितें तरी तूं करून दवर कित्याक पंचायत आमी सेवरल टायम्स सांगले पंचायतीक हे हांगा निवळ जावपाक गणपती आमकां विसर्जन करपाक जाय उदक ना हितून सगळो कचरो येवन भरला. तो पंचायत काना डोळा करता आनी तेणे कितें करता तांकां कांय खबर ना. सो हे आमकां विसर्जन करपाक जाय. आमी आयज ऑपोजिशन पंच मेंबर नोटीस धाडून एनवायरमेंट मिनिस्टराक आमी आज एनवायरमेंट मिनिस्टर आमकां इंजिनियर धाडल्या आनी तेणें आमकां आश्वासन दिलां. मित्र फादर बॉलमॅक्स एक एनवायरमेंटलिस्ट जावन आसा तेका ह्या सैमाची खूब आशा मोग आसा आनी तो हांगा सगळे नितळसाण आमकां अवेरनेस करीत आसता आनी तो आयज योगायोग आमचे मदीं पावला. आमी ताका हांगा आपोवन हाडला हें पळोवपाक दाखोवपाक. हांव मागता फादरान एक आपले मनोगत व्यक्त करचें आमचे मुखार. यो ह्या पयलीं ह्या जाग्यार आमी जायतें काम केलां तुळशीदास बाब तुमचे बरोबर आनीक आमची कॉलेजीची भुरगीं येवन आमी जायतो कोयर काडला थिंगाचो. आनीक एक वस्त बरी जी हांव म्हणटलो आमी जेन्ना पंचायती कडेन मागलेले आनी तूं एज अ पंच मेंबर तुका स्पेशली आपयल्लो आनी यू मूव द मिशनरी आनी आमी काम केलें. आनी त्या उपरांत आतां रिसेंटली तुमी बांदून बीन गेला बिकॉज दॅट इज द प्लेस थिंगा लोक डंप करीत आसतालो. आतां हे फावटीक थिंगा डंप उणो जाला. पूण ह्या वर्साक आमी एक चेंज जी पळयल्ली आहा ती म्हणल्यार आतां जी हे पोल्युशन आहा न्हू तें गेल्ल्या थोड्या वर्सांनी आसना. हे आतां अकस्मात ह्याच वर्साक आमकां दिसती पडटा. आनीक दुसरी वस्त म्हणल्यार एक प्रोसेस आहा कॉल्ड एज युट्रॉफिकेशन. युट्रॉफिकेशनान कितें जाता जें पोल्युशन आसा तेजेर आल्गे भितर तयार जाता आनी माती वयर चडपाक लागता. आनीक दॅट इज वॉट आय फील हिंगा सद्याक युट्रॉफिकेशन जावन हिंगा आतां माती भरत येता आनी प्लस वयर सान हे फावटीक पावस सारको कंटिन्युअस पडलेलो आहा. सो कंटिन्युअस पावस पडला तेन्ना देर इज लॉट ऑफ इरोजन वयर सान येता आसतना. पूण हे फावटीचे डिफरन्स जे हांव पळयता ते मातये बराबर हे फावटीक सिवेज जायती येता. हिंगा हांव सोदता पास जाता ह्या रस्त्यान सिवेज बरीशी दिसती पडटा. इवन फ्लोट जाता त्यो वस्तू घाण दिसती पडटा फ्लोट जाता ती हिंगा आनीक दूख भोगता कित्याक दिस इज क्लोज टू अ कॉलेज ऑल्सो. आनीक आमी काम केलां हात घालून काम केलां भुरग्यांनी हात घालून काम केलां हिंगा. सो तेन्ना हें युट्रॉफिकेशन जाता तें इट इज बिकॉज ऑफ द पोल्युशन
माती चडत रावतली आता ते आता बंद जावपाना आता पावस पडल्या उपरांत म्हाका इतलोच फियर आहा की हिंगा तुमकडे उदक आसचें ना हिंगा माती आसतली आनीक इतले मानान रेस्पेतान आमी देवाक जरी तर भक्ती करता आनी आता विसर्जन जातले तेन्ना ते मातयेचेर जरी तर आमकां गणपतीच्यो मुर्ती वयर दिसती पडटा जाल्यार दॅट इज वॉट टायप ऑफ आमी ते रेवरन्स करता न्हू सो ह्या पासत आतां एट दीस मुमेंट जेन्ना आतां चतुर्थी लागीं पावली आनी सगळे उमेदीन येतले हिंगा काय बरें विसर्जन करपाक आतां पावस पडत आसतना घोडे हें कितलें इजी जायत हांव नको डिसिल्टिंग करपाक जाय थिंगा सो तें डिसिल्ट केल्या उपरांत हें क्लीन जातलें पूण हेजो सोर्स आहा तो तुमचो वयर आहा आख्खीच मे बी म्हज्यान तुमकां डायरेक्टली विथ खात्री म्हज्यान सांगपाक जायना बट वन ऑफ द रिजन दॅट आय सी इज जुवारी नगरान जे MRF घायल्ली आहा शेड घातली आहा थिंगा दॅट इज द प्लेस फ्रॉम थिंगासान उदक तुमचें ह्या वाटेन सारकें देंवन येता गांवांतल्यान सान आनीक वी हॅव द टायड अप टील दे मँग्रुव्स आमकां हिंगा पासून मेळटा कुट्टाडीचे बॉर्डरीचेर सान ओके सो हाय टायड आमची येता ती तितल्याक पासून येता दीस इज फ्रेश वॉटर एक्चुअली पूण हे फ्रेश वॉटर आयज तुमचे सारकें पिड्ड्यार जाल्लें आहा ओके आनी तेजेर आमी थोडेशे टेस्टूय बीन करपाचे आहा वॉटर टेस्टिंग करपाक जाय तेजेर पूण ह्या उदकान जेन्ना कोलाय आहा तेन्ना इवन जे कोण विसर्जन करपाक येतले जायतो वगत तुमी उदकान आसता आनीक इवन गणपतीची मुर्ती घेवन तुमी बुडटा थिंगा जाल्यार असल्या उदकान बुडटले तेन्ना एक देवाक रेवरन्स दिवपाक जाय ते म्हणटा जालेंच पूण जे कोण थिंगा बुडटले दुसऱ्या दिसाक आंग हॉर जातलें ओके आंग हॉर जावपाक नासतना रावपाना पुळयोय बीन येतल्यो कित्याक ह्या उदकान जरी तर तुमी चड वगत रावत जाल्यार ही कोलाय आहा ती कोणाक अडकना मागीर ती देवाकूय अडकना आनी मनशाकूय अडकना ओके सो ती कोलाय आहा ती आख्खी जी सेवेज भितर चल्लेली आहा तितूंतल्यान सान येता अशें म्हाका दिसता तुमी तें मातशें चॅक करून घेवचें वीच आर द पॉयंट्स जिंगा सेवेज आमच्या ह्या उदकान भितर सत्ता दोज आर द थिंग्स आनीक ह्या हितून आतां पर्सनली हांव म्हणटलो इट इज नॉट अ फायट बिटवीन द पंचायत रुलींग एंड पंचायत ऑपोजिशन ही फायट जावपाक जायना कित्याक गांवचें बरें जातलें जाल्यार ऑपोजिशन आनी रुलींग बराबरूच आसपाक जाय आनी विदाउट ऑपोजिशन देर इज नो डेमोक्रेसी दॅट इज वॉट आय ऑलवेज से आनीक हांव म्हणटलो तुमी थोडे जाण पासून आसून जरी तर हे मुद्दे वयर काडटा हे एकदम गरजेचे मुद्दे नॉट टू ओपोज बट फॉर अ सोल्युशन सो तुमचेय कडेन म्हजी एक विनंती एज ऑपोजिशन आतां तुमी म्हाका थांबयला आनी विचारता तेन्ना हांव सांगता येस हिंगा पोल्युशन आहा सेवेज आहा आनी सेवेज पॉयंट जे आहा ते बंद करपाक जाय आनी तुमी जें काम करता तें विथ पंचायत बराबर करपाक जाय तेन्ना हें सॉल्व जावपाक शकता आमी आज हांगा बांदोळ्या तळ्या कडेन आसात आमी तिगूय पंच निधी आनीक मावरेले आनी हांव तुळशीदास नायक सांकवाळचे पंच आनी आमचे बरे मागपी सांकवाळचे सगळे हे पळोवपाक आमी येयल्ले जालें कितें हांगा गणपती विसर्जन करतात आनीक ही परंपरा शेकड्यांनी वर्सांची परंपरा आसा हांगा सगळे गांवचे 700-800 फॅमिली हांगा गणपती पायतात तशेंच जुवारी नगर उपासनगर MS कॉलेजी कडल्यान सगळे हांगा गणपती पायता म्हळ्यार ते 1,500-2,000 हजार गणपती हांगा पायता हे बांदोळ्या तळ्यान पण आज ह्या वर्साक अशी परिस्थिती जाल्या की पयरच MLAन वयर वचून एक व्हिडिओ काडलेलो आनी तेणें स्वताक तो व्हिडिओ सोशल मिडियाचेर घातलेलो आनी तो आमच्या एनवायरमेंट मिनिस्टरांनी पळयल्लो आनी तेणें तेजी दखल घेवन आज तेणें हांगा पळोवपाक बाबा हांगा कितें जालें तें पळयाक हांगा गणपती पावपाक मेळपाना सो इंजिनियर येवन हांगा चॅक केला आनी तेणें आमकां आश्वासन दिलां की आमी कितें तरी पळयतलें हें जावपाचें कारण कितें आमी ऑपोजिशन मेंबर म्हणून रुलींग मेंबराक सांगलेलें खास करून गिरीश पिल्लेक सांगलेलें हांगा कितें तरी पळयाक हें कित्याक पंचायतीचीच गार्बेज हांगा सगळे येवन भरल्या आनी ती गार्बेज अशी जाल्या की हांगा गणपती जर दवरलो जाल्यार बुडची ना प्लस आमी दर वर्सा जो पळय सुदन म्हणून आमचो हांगा गणपती पायता तो व्हड्यांनी व्हरता थंय तेकाय हांगा आमी अपॉयंट केलो ह्या वर्सा परत आपयल्लो तो म्हणपाक हांगा व्हडें सुद्दां चलपाना कित्याक उदक ना सगळे पोनाक गार्बेज आसा गार्बेज ही कशी येयली जाल्यार एक नारायण जी नायक म्हणून आसा तो गार्बेज मॅनेजमेंट कमिटीचो चेअरमॅन जेणे फाटले 2 वर्सां ताका अपॉयंट केलो ग्रामसभेन लोकांनी अपॉयंट केलो गार्बेज मॅनेजमेंटाचो सांकवाळचो तो चेअरमॅन म्हणून अपॉयंट केलो पण ताणें 2 वर्सांक एकय मिटींग घेवना आनी तेंची फ्रेंडशीप गिरीश पिल्ल्यान तेजी फ्रेंडशीप कितें म्हणून म्हाका खबर ना फाटले 1.5 वर्साक ताका
सुपरवायझरी म्हणून केला हे गार्बेजीचो, जाल्यार एक ऑडिट रिपोर्ट येयला पयर 20 तारखेर ऑगस्टाच्या. ऑडिट रिपोर्टान तेणें शेअर मारलेलो आसा ऑडिटरांनी की फाटल्या 1 वर्साक 22-23 वर्साक हांगा 1.5 कोटी तेणी पयशे काडून खाले कचऱ्याचे, पूण थंय कांयच अप्रुवल ना, कोणाचेच ऑथॉरिटीचे अप्रुवल नासतना 1.5 कोटी खाले. पूण कचरो तशाच तसो आहा. तुमी जर MRF प्लांटान पळयत जाल्यार थंय व्हडलो हांगा संसोडो जाल्लो सांकवाळचो. थंय कचरो व्हरनाक ते रातचे कोण एक सलीम बागवाले म्हणून पयलींचो ब्लॅक लिस्ट कॉन्ट्रॅक्टर, तो हाडटा आनी रातचो दोंगरार सोडटा आनी ते पावसाचेर तो सगळें उदक व्हांवून येता. हे गणपती विसर्जन आमी लोक सगळे करतले आनी गणपती विसर्जन केले नंतर एक परंपरा आसा की लोट्यान आमी ते उदक घालतात तीर्थ म्हणून, आनी लोकांचे सगळे आदार मानून ते तीर्थ आमी घरा कडेन व्हरतात आनी ते तीर्थ कोणाक सगळ्यांक भाविकांक दितात. हे आतां परिस्थिती अशी आसा काय, हे पळय सगळें तेणें हांगा देंवयलां पंचायतीन, हे बांदोड्याक येयलां, ते परिस्थिती तशी ना. कित्याक गणपती थंय पायले जाल्यार गणपतीची तकली सगळ्यो दिसतल्यो अशी परिस्थिती जाल्या. म्हणून आमी मिनिस्टराकय रिक्वेस्ट केल्लें की बाबा हांगा मातशें कितें तरी लक्ष घाल म्हणून, आनी तेणें आयज आमकां हांगा इंजिनियर धाडले आनी इंजिनियर धाडून तेणें आमकां आश्वासन दिलां की बाबा आमी कितें तरी हांगा करतले. WRD इंजिनियर येयल्ले हांगा आनी हे 2 दिसां भितर हांगा कितें तरी डिसीड करतले. आतां ते कितले पर्यंत जातले आमकां खबर ना, पूण आमी पळोवया कितें जातलें. हांव माउरेलियो करवालो पंच ह्या वाड्याचो, तुळशीदास आनी माउरेलियो जॉयंट पंच बांदोड्या लेकाचे. आनी इश्यू कितें आसा, आमी गांवच्या लोकांनी तशेंच जुवारी नगराच्या लोकांनी गार्बेजी बद्दल प्रश्न घातिल्ले, एक 15 ग्रामसभेक प्रश्न घातिल्ले, पण आमचो जो डेप्युटी सरपंच आहा तो चेअर आशिल्लो तो ते प्रश्न घेयनासतना तो धांवलो ग्रामसभा सोडून. पण आमकां इश्यू कितें आहा, जी गार्बेज मॅनेजमेंट जी पंचायत करता कॉन्ट्रॅक्टर नासतना ती सिवेज सगळी वयर सावन MRF प्लांट रिलेटेड जी सिवेज आहा ती व्हरपा जाली ती आयज गांवांनी पावला. गांवान पावून हे बांदोड्या लेका कडेन पावला जंय आतां गणपती विसर्जन आसतलें आमचे हिंदू भावांचे. आनी हांगा चडशे जुवारी नगरचे तशें सांकवाडेचे लोक आपले आयडल्स घेवन येता हांगा विसर्जन करपाक. पूण आयज हें आख्खें पॉल्युटेड जालां विथ सिवेज आनी गार्बेज जी आसा ड्राय आसा. सो आमी पंचायतीक मागता की बाबा तुमी हे केन्ना क्लियर करतले ते. आतां तेच भाशेन आमी सगळ्यांनी तिगूय ऑपोजिशन पंचांनी वचून एनवायरमेंट मिनिस्टर तशेंच पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक हांची नोंद केली, कंप्लेन केले की गार्बेज जो इश्यू आसा तो हँडल जावपा जाय, म्हणजे जो पंचायतीको जायना देड वरस. सो आमी मागता आयज तो इन्स्पेक्ट करपा आयले ते आनी ते करून गेले आनी आमकां आश्वासन दिलां तेंचे कडेन जाता ते भाशेन ते क्लीन करून दितले. पण आयज आमी बांदोड्या तळ्या कडेन सगळे जाण उपस्थित आसा. आयज हांगा सांगतले म्हणल्यार हे तळ्यान सगळी गार्बेज भरलेली आसा. वर्सान वर्स हांगा म्हणल्यार आतां जाले 100 वर्सां जाले दिसता. हांगा लोक जुवारी नगरचे तशे उपासनगर, MS कॉलेज, सांकवाळे सगळ्या वाटेंचे लोक हांगा जवळ 1000-1500 तरी गणपती हांगा विसर्जन करता. आतां सांगतले म्हणल्यार हांगा हे विसर्जन करपाक सुद्दां हांगा ही घाणीन लोक कशे वयतले. आमी 3 पंचांनी हांव, तुळशी, मावरेलो आमी तिगांयनी मिनिस्टरा कडेन वचून रिक्वेस्ट केली आनी आयज तेंच्यांनी WRDचे मनीस इंजिनियर धाडलेले आनी ते इन्स्पेक्शन करून गेले आसा आनी तेंच्यांनी आमकां हांगा क्लियर करून दिता म्हणून आश्वासन दिलां. आनी हांव तेंकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचे लोकांची भक्ती आसा ती वर्सान वर्स हांगा बुडोवन गणपती बुडयतात तेंचे बरे भशेन सगळ्यांचे बरें जावनी. चिंतन सांकवाळचो नागरीक जशें आतां आमच्या पंचान तुळशीदास नायकान सांगला पळय न्हू तशें हांव कितें म्हणटा हांगा आमी वर्सां जाल्यार आमकां गणपती हांगा विसर्जन करतात. म्हाका दिसना ते आमकां पयलू सारकें हांगा विसर्जन करपाक मेळटलें म्हण. कित्याक हांगा सगळी गार्बेज जो आमचो नारायणजी नायक म्हणटा पळय तेणें सगळी गार्बेज हांगा बांदोड्या उडयली आसता. तो कारण ताका लागून म्हणटा हांव जसो आमचो मिनिस्टरान जशें आमकां आश्वासन दिलां हांव मागता जें जाता तें बेगीन तें करून दिवचें आनी आमचें गणपती विसर्जन करपाक आमकां हातपाक लावपाक दिवचो. हांव मंगलदास नायक सांकवाळचो नागरीक. आतां कितलीं वर्सां जालीं हांव गणपती विसर्जन हांव सकयल देंवतालो. ते आतां हे उदक पयले आमी घाण घालता ते आतां देंवपाक सुद्दां भिरांत दिसता. देंवले जाल्यार पांय बीन कुसोंक शकता. तेन्ना
सरकारान दखल घेवची आणि आमकां विसर्जन करपाक जाता तितले बेगीन सगळे निवळ करून दिवचे हेच हांव सरकारा कडेन मागता. आयज WRDचे इन्स्पेक्शन करपाक येयल्ले, तशेंच पंच मेंबर ऑपोजिशन पंच मेंबर येयल्ले, तेंच्या बरोबर हांवूय येयल्लो. हांव जाणा हांगासर आतां एक 25 वर्सां जालीं हांगासर आतां रावतात. तेन्ना आमी हांगासर गणपती पावपाक येताले, विसर्जन करपाक येताले. तेन्ना कितें खोलाय भरपूर आसली आमी. आतां ह्याच वर्सा कितें जाला, ह्याच वर्सा वयलो जो MRF ट्रिटमेंट आसा ती आख्खी गार्बेज सकयल येयल्ली आसा आनी गार्बेज येवन सगळी हांगासर ही पुरवल्ली आसा जे बांदोड्या तळ्याक. आणि ताका लागून आता ऑपोजिशन पंचांनी मिनिस्टराक सांगून ते WRDचे इन्स्पेक्शन केला. ते आता येवन गेले हांगासर आनी तेंच्यांनी सांगला की आमी हेजेर कितें तरी सोल्युशन काडटात आनी आमी तुमकां कितें तरी दिता हे करून सारकें करून. म्हाजें एकूच म्हणणें आसा की हे जे गार्बेज पळय आहा न्हू हो सगळो भरलेलो आहा हांगासर आनी हो जाला कित्याक ह्याच वर्सा जाला. हे खंय तरी गार्बेजीचो एक कोणें तरी मिसयूज करतात आनी मिसयूज करून हो सगळो आख्खो गार्बेज सकयल देंवल्लो आसात. सो ह्या पंचायतीन हेजेर कितें इनिशिएटीव घेवचे आनी जो कोण पंचायतीचो कोण सुपरवायझर आहा तेणें हेजेर इनिशिएटीव घेवन हे करून घेवपाक जाय आसलें. सो आयज ते ऑपोजिशन करतात. ताका लागून हांव मागता हेका आमच्या CM प्रमोद सावंताक की हेणें ज्या बेगीन एक आमच्या विसर्जनाक लागून लोकांक हे करून दिवचें म्हणून. देव बरें करूं.